विसवा उपरांत येवकार रोजगार बचाव अभियान हे बेकायदेशीर आसा। तांणी कशे रितीन रस्त्यार देऊन आंदोलन काढले असो प्रश्न नीज गोंयकार संघटनेन केला आणि या संदर्भात ह्या संघटनेन वास्को पुलिशेंत रोजगार बचाव अभियाना आड कागाळ नोंद केल्या। RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा। नीज गोंयकार पावस ह्या वतीन NGOचेर आमी कंप्लेंट केल्ली आसा। रोजगार बचाव अभियान जे आसा इनलिगल, तेका रजिस्ट्रेशन ना आणि MPT वर्कर्स हे देवले बदल हांकां सपोर्ट केल्या बदल आयज वास्कोन जर कितें ऑब्स्ट्रिक्शन जाय जाल्यार MPTक लॉस जाता। म्हाका खबर आसा आयज वास्कोचो हेचो MPTचो स्टाफ जो आसा टोटल 1700 लोक रस्त्यार देवले कामाचेर एबसेंट जावन। सो हो कितको नेशनाक कितकोचो लॉस आसा म्हणून, आणि ह्या खातीर हो रोजगार बचाव अभियान हे खंयचो रजिस्टर म्हणून ना। हे कोण रोजगार बचाव अभियान जे वास्को देवले आयज टोटल सिटी पॅरलायज केल्ली आसा। त्या दिसा 6 तारखेक जेन्ना रॅली जाली ना, जेन्ना टोटल रोडाचेर ब्लॉक मध्ये रॅली अख्खे रोड स्वतंत्र पाथ रोड तो FL गोम्स रोडान स्टार्ट जाल्ली, तर स्वतंत्र पाथ रोड पासून सगळो ब्लॉक करून MPT वर्कर्स आणि रोजगार बचाव वर्कर्स जो इनलिगल जो जी रॅली घेतलेली आसा हांगा, कदाचित कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टरान ताका परमिशन दिल्ली आसा ह्या रॅलीक। मागीर रॅली एक सायडीनूच चलपाची आसता, रोडाच्या मदीं न्हू, टोटल कंजेस्टेड करून। त्या खातीर आमी तेजी वास्को पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केल्ली आसा, हेंचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून, आनी तशें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ते कंप्लेंट केल्ली आसा। रोजगार बचाव अभियान हे NGOन एक रॅली काडलेली। इट इज क्लियरली मेन्शन की स्टेट गव्हर्मेंट किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे एम्प्लॉई कसल्याच भितर प्रोसेशनात पार्ट घेवं शकनात, तरी MPTचे वर्कर जे भितर प्रोसेशनात येयले आनी तेंच्यांनी जो कितें त्या दिसा हे प्रोसेशन काडलो, आय सिरियसली थिंक की जो चेअरमॅन आसा MPTचो तेचो कितें तरी वेस्टेड इंट्रस्ट आसा ह्या हितूर कोल हँडलिंगान, आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागतात की हेच्या बद्दल तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाची, एक कमिशन बसोवपाचो आनी वास्कोकारांक आनी गोंयकारांक सांगपाचें की ह्या चेअरमॅनाचो कितें वेस्टेड इंट्रस्ट आसा ह्या कोल प्रोजेक्टान।